हांव सावयो बरयतो पेद्रो ऑरुपे इंस्टिट्यूट राया हिंगासर ऑन द स्टाफ हांव आहा आनी म्हाका सांगलां थोडी उतरां प्राचीत काळा वयर म्हजे भाशेन प्राचीत काळ जावन आसा सांकाळपाचो काळ. आमचे पोटसांत न्ही जेन्ना सायल आसतात ते वर्सांचे वर्सां आमी कितें कोत्ता ते सांकळायता आनी सांकळायता कितें जाता ताचो कांडयेचो वालोर ते सायला कांडी पळय आहा ताचो वालोर वाडटा ते मोठे जाता ताका सार येता नाजाल्यार सगळो ताजो फोर्स पानां आनी हाका वता हांद्याक वतात. पूण जेन्ना आमी ते सांकळायता सगळो ताजो फोर्स ते कांडेक वता कित्याक कांडेक वालोर दुसऱ्याक वालोर ना. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमचो वालोर जावन आसा कितें आमी बापाचीं आपुलबायेचीं भुरगीं आनी ते आमकां वर्सां वर्स प्राचीत काळ बाप आमकां दिता आमचें जिवीत सांकळावपाक कळूंक आमी कोण ती नोसोडणी हाडपाक तर आनी कशे भाशेन हें घडटा पयले सुवातेर मागण्या वरवीं आमचे मदें आनी देवा मदें संबंद आहा पळय ते आमी घट कोत्ता आमकां कळून येता आमी कोण ती आमचो वालोर. तेच भाशेन उपास जेन्ना उपास कोत्ता आमचे कुडीक आमी हें कोत्ता कित्याक कुडी सुसुडीत कोत्ता नाजाल्यार कूड आमची आमकां संवसारा वाटेन आमच्या ओंडण्या वाटेन ओडून वता. तर उपास म्हत्वाचें आनी तिसरें म्हणजे दान. जेन्ना आमी दान दिता आमी जेजू भाशेन जाता तो देवाचो पूत ताचे भाशेन आमी जावंक जाय. तर कितें जेन्ना आमी दान दिता आमकां आमी जेजू भाशेन जेजून कशे भाशेन आपलें रगत निमाणो थेंबो देखून वारयलो ते भाशेन आमी दुसऱ्यां पासत आमचें जिवीत कोच्चिता. तर हें जावन आसा नवेपण आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी जाणो आमकां ते रुखाक आमी सांकळायता ते रूख नवें जाता रुखाक आनी हें फुट्टा मोठें जाता ताजो वालोर वाडटा. तेच भाशेन वर्साचे वर्साक आमचें वालोर वाडटा आमी देवाचीं भुरगीं जाता आमकां कळटा आमी कोण ती खरी कोण ती. तर हें जावन आसा प्राचीत काळाचो हेतू.